उदकाचेर बेसांव घालून जेजून उदकाचो केलो सोरो. आवयचें उतर नाकारूंक ना रेस्पेद दिल्लो खरो. जाणट्यांक तो वायटाक पडलो थोड्यांनी उपेग केलो बरो. हेच सोऱ्याचें लीप घेवन जायत्यांनी जिविताचो केलो चुरो. पवित्र पुस्तकांतली ती कोणी एका काजाराक सोरो जालो उणो. मागण्या वरवीं जेजून पयलींच मिलाद केली हें सत आमी सगळो जाणो. जेजू नासलो जाल्यार पामेलोजेक पडपाची सोरो मेवचो नासलो दिल्यार आणो. आपले पोटचेर देव पावलो गोजेक हे घडणे वरी मनीस जालो शाणो. बरं बरोबर ओके बेवचे. तूं काय सर पिना मरे तूं आनी म्हजे बारा बारा कितें रे? तशें कांय ना रे, हांव सॉफ्ट ड्रिंक पितलो. तुका कंपनी दिवया न्हू. कंपनी कंपनी वेटर तेका जाय तें दी, म्हाका एक सॉफ्ट ड्रिंक हाड. वेटर बील म्हाजेर आं. Okay, cheers, huh? Cheers. एक सांग तुमगे ते आतां हे चेडवाची पोरी कशी म्हणली? चोय आमी पिवपा येयले लोकां खबर आमी कित्याक तें पाड पडों आमी कित्याक पडलां आमी बरे भाशेन पिया आनी या मरे घरा. तें जें सारकें पूण कोपाचें रिलॅक्स जाता तेन्ना मातशें उगडून दिल्यार बरें कळ्ळें न्हू. नाका नाका लोकांक बी खबर नाका कोप मारया आनी या. मातशें राव फोन येयलो. हॅलो तो कांय सांगपा तयार ना बरें. अरे पियेलो मनीस सदांच सत उलयता. बरोच पिवय ताका आनी सगल्यो खबरो विचारून काड. सोरो पोटांत वेता तितलोय न्यूज भायर सरतलो. ओके बरें तर तूं कांयच भिनाका, काडटा तुजी खबर सगळी भायर. अरे अशें सगळा थाली आहा बरें. तुका रावता मरे हांव बील तूं हारी करना रे. ऑर्डर हांवें करप बरें जाता तूं कर मरे. हांवें करप वेटर ताका रिपीट. एक सांग म्हाका की तुमगे आपली चेडवागे सोयरीक कशी पडली? अरे ती आनी खबर तुका कितें सांगपाची. तो चेडो तेगे चेडवाक काजार जावपा आसलो तो आंतोनीक बायलेक गोटे आसलो दिसता. हें आनी सांगपा खबर तिका जाय म्हणल्यार सासमाय कडेन जावं गोट. शी ही खबर आंतली कळ्ळी आनी सोयरीक पडली. ती सारकी लॉज आनी एकाच ती रे खबर तुज्या इश्टान तकलेक घात केली ती. च्या बेगी आनी खबर सांगपाची. अरे मुगे इश्ट तो मुगे फ्रेंड कोण सगळी ताका आपल्याक खबर सांगता व्हंकलेच्यो आनी सगल्यो. आनी हो मरे घडतिरो तेगेले ड्रिंका कितें घाण तेका सांग सऱ्याचे गुलाम करून उडयता आनी तेगेले व्हंकलेक काजार जाता. हें कांय रेस्पेद आरे आसा मनशांक आं? आरे हें शब्द रे आमगे धर्मा शब्द हें. तेगेले पिवय तेका पिवय तेगेली खबर घेवन तूं तेका घात करता. शी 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 घटमाता जायना सुद्दां ती खबर रे. बेश्टा हिंग खबर काडूं येला म्हाका पिवय न्हू चड जालें मरे तुगेलें. सर पिवयल ती म्हाका जेवण कोण दितलो? घराक भायर रावता तिका गुलो उलयता वगत जालें तिका. विकासांव आसा म्हूण एक मनीस सदां सोरो पियेता. दुसरे वस्तूचेर मन आसना सोऱ्यांतूच जियेता. पियेनाका म्हटल्यार रागार जातलो लोक सांगोंक पियेता. पियेना तो मनीस ताच्या सांगाताक बारांत भितर कित्याक वेता. जाय तितलो पिये आपूण बील फारीक करता. पियेना तो मनीस अशें सांगता ताका बरोच पिवंक सत खबरो सांग म्हूण बेबद्या लागीं मागता. सोऱ्याची नशा बेबड्याची वाडटा आशा पियेना तो खबरां फाटल्यानूच लागता. बेबदो इनोसेंट पियेना तो देसेंट गिन्यान आसोन असो कित्याक वागता. अरे बेनी तूं हांगासर आमी तुका सोदताले मरे. सोदताले म्हणजे हांव सांडोल तरी तुमगे एक वर्स मरे म्हाका न्हू कार्नवाल बगले पार्टी म्हूण उगड आसात तुमकां नाजाल्यार तुमकां आमी उगडासूय ना ना म्हूण खबर दिवनूय नाय तुमी. तूं आमचो मरे ते आनी कित्याक घेवन बसलाय तूं? कित घेवन बसलाय तूं? कित घेवन बसलाय म्हणजे गेले त्या पाट तुका मातशें पयशे माळेच मारतले तूं मुको केस्तांव घेवन गेलो मरे आनी तूं लोकांक सांगता हांव पिवन केस्तांव करूं जर तर हांव पीत मरे हांव पीत जाल्यार तुमी आनी मिठवेले पसून पसून कितें जाता मागीर वत वचां वचां तें झरोवपाक फाटलें जालां तें सगळें विसर तूं. हे फाटले दिता मरे सारके पयशे? हय रे. जेजून काजाराक सोरो केलोलो गोड पूण मनशांनी केला कोडू. कोडू सोरो पिवन मनीस म्हणटा आपूण देवा परस बोडू. विकाडलो सोरो तयार करून मनशान एकठांयलो दुडू. दुडू मोडून पियेतल्या मनशाचें खबरांनी नांव केलां पाडू. सोरो पियेतल्या मनशाचो फायदो घेवन जायत्यांनी धंदो केलो तियात्राचो. आपल्याक एका सारकी म्हजो तियात्र बरोय उपेग केला बेबद्याच्या गिन्यानाचो. बेबद्याक रोगतांनी दायता आपूण बंगल्यांनी रावता कोण वालोर घेता पळय ताचे आरतीचो. फेस्त गांव निरजेतीचें नांव असो समाज चलता आतांचो. हें कोणाक जाता सोद तो मनान याद कर आनी फोटी बेबद्याच्या कोश्टाचो. कांतार म्हजें आयकोन जायत्यांक वायट दिसतलें तुमी म्हजेर जायनाकात रागा. जो तूं ज्वारा काडला फोटीचेर दामणें मारलां कोणाकूच करूंक ना हांवें मागा. सोरो सिगार मडको बायलांचोय धंदो खबरो करपूय फोटो विसचुगा. बेबद्याचेर मारनाका पोट सोऱ्याक करनाका तिखट जेजून केले मिलाग्री दवरात लुगा. हें म्हाका घडलां देखून नदरे काडलां कोणूय विचारत वेचो ना नेगा. तुमकां केलां तें बरें लोकांकूय सांगात खरें नाका म्हाका तुमचें दुडू भांगर.